काल आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स आयकतच आमकां एक अजापाची गोश्ट दिसली की केपेकारांक दिशाभूल करता काय दिसलें, पिशपणां काडटा काय दिसलें. जेन्ना हांगच्या ट्युरिजम डिपार्टमेंटाच्यान लेटर येयलें, हे पळय आमचे कडेन लेटर आसा 13/1/2025. तितून लेटराक कितें बरयल्लें, चीफ ऑफिसराक येयलें, तितून बरयल्लें की 10 दिसां भितर कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करपाची शिगमो करपा खातीर. केप्यां चेअरपर्सनान पेपराचेर घातले, 2 पेपराचेर घातले, पेपराची कॉपी आसा आमचे कडेन, आनी सगळे लोकांक पब्लिकाक येवन आमी शिगमो कसो करपाचो, कशे तरेन करपाचो आनी कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करपाची हे चेअरपर्सनान पेपरार घातले. आनी पेपरारच्यान लोक येयले. तशेंच आमी केपेंचो आमदार एवरी मिटिंगेक ज्यो मिटींग म्युनिसिपालिटीक जातात ते प्रमाणे ताका आमी नोटीस धाडचीच पडटा. आनी ताका आमी नोटीस धाडली की शिगम्याची मिटींग आसा आनी त्या प्रमाणे तेगे पळय सायन आसा, तेंची ऑफिसाची सायन आसा, ते प्रेजिडेंट जावचे म्हणून. ते काही कारणाक लागून आमदार पावलो नासतलो. आनी जे पळय जे तेगे सपोर्टर जे उलयताले, जे काल पळय ते बडाय मारून लोकांक पिशा काडपाक सोदताले, ते तो तितूंतली एकटो पसून थंय येवना मिटिंगेक. पब्लीक जेन्ना मिटींग आपयली, मिटींग कॉमेस जाली, पब्लीक येयले आनी थोड्यालो एक म्हणणी जालो की एवरी टायम चेअरपर्सन आमचो प्रेजिडेंट जाता शिगम्याचो, तुमी पंचायतीक एक दिवचो. तेंचे आमचे कडेन ते रिक्वेस्ट केलो, पंचायतीक कोण पयलो झेडपी खुशाली वेळीप ताका करचो. म्हणटकीर सगळे कावन्सिलर जावं केपेंच्या नागरिकांनी म्हणलें की ते ओके, ताका प्रेजिडेंट केलो. आनी प्रेजिडेंट समितीचो आमचो कावन्सिलर प्रसाद फळदेसाय आसा, ताका सेक्रेटरी, मागीर आमचो चेतन हळदणकर आसा कावन्सिलर, ताका ट्रेजरर अशी पोस्ट दिले. कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केली. बाकीचे जे कोण कोण येवून आसलेले बसून नागरीक ते पयलीं आमचे बरोबर आसले तेंचे सगळीं नांव घातली आनी आमी एका ट्युरिजम डिपार्टमेंट धाडली. ते प्रमाणे ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक आपयले. आमचो प्रेजिडेंट गेलो थंय. प्रेजिडेंट आमगे मिनिट्स ऑफ द तेंची आसा आनी आमचो प्रेजिडेंट थंय गेल्लो आसा आनी तो प्रेजेंट आसा केपें हेजो खुशाली वेळीप. आनी मिनिट्स तयार जावन आमगे येयली. 2 दीस उरल्या शिगम्या, 17 तारखेर शिगमो. काल आमी प्रेस आयकता की आमदाराक कॉन्फिडन्साक घेतलो ना. आतां आमकां आमदाराक मदीं हाडपा नाकाशिल्लो. आमदार काय उलोवंक ना. जे कोण थोडेशे तेगे सपोर्टर आसात ते प्रेस कॉन्फरन्स घेतात आनी सांगता की आमदाराक घेवं ना. अरे आमी 2022 जेन्ना 23 शिगमो केल्लो तेन्ना आमदार केपेंचो आमदार एल्टन डिकोस्टा स्टेजीर आसा. स्टेजीर येवन सत्कार करून भाशण करून गेले कडेन आसा. आमी आमदाराक भायर उडोवपाक कोण? आमी आमदार आनी केपेंची म्युनिसिपालिटी हे संयुक्तान बाकीचे माजी आमदार, माजी कावन्सिलर, माजी चेअरपर्सन, झेडपी, हे सगळे सरपंच हेंकां घेवन ही आमी शिगमो करता केप्यां. आनी हो शिगमो आमी असो केले कडेन आसा. नाल्यार तुमी आमदाराक क्वेश्चन करचे की तुका घेतलो असो शिगमो केलो काय म्हणून. तो लास्ट टायम स्टेजीचेर आसा आनी स्टेजीचेर येवन केले कडेन आसा. 2024 कोड ऑफ कंडक्ट लागलो, MP इलेक्शन आसली आनी 2024 कंडक्ट लागले प्रमाणे इलेक्टेड बॉडीक हो शिगमो करूंक मेळूना. त्या खातीर गव्हर्मेंट ऑफिशियल जे आसात, कलेक्टर जावं आमचो म्युनिसिपालिटीचो, तेणी कमिटी काडली आनी तेणी शिगमो ऑर्गनायज केलो. आतां 2023 सेम 2022 आज 25 सेम 23 जेन्ना पळय कमिटी काडून आमी धाडलेली तेच प्रमाणे आमी शिगमो करतले. आमी आमदारां भायर दवरपा ना. आमदारां आमी आपयतले, आमचो गेस्ट म्हणून आपयतलेच. ताका आमी ऑलरेडी लेटर केल्ली. आतां आमी ताका इन्विटेशन धाडटले. येवपाक जाय. तेणी आनी म्युनिसिपालिटी करपाक जाय. माजी आमदार आसा बाबू कवळेकर आसा, ताकाय आपयतले. माजी आमदार आसा प्रकाश वेळीप, ताका आपयतले. बाकीचे सगळे केपेंचे नागरीक जे आसा तांकां आमी हांगा आमंत्रण आमी दितले, जावं सगळे हे आनी हो आमी शिगमो बरे भशेन करतले. जे पळय तेणी पळय काल प्रेस घेवन पळय फोटिंगपण केल्यात तेणी पयलीं केपेकारांची चूक मागूंक जाय. असले फोटिंगपणां थोड्या खबर आसता, थोड्या खबर नासता. आमकां हेंची प्रेस घेतना आमी घेवपाक गरज नाशिल्ली, पूण कितें आसता थोड्यांक खबर आसना, सगळ्यांक कळना. म्हणटकच कळपा खातीर ही आमकां तेंचेर सेकेंड आमकां प्रेस कॉन्फरन्स आमकां घेवची पडली. कित्याक लोकांक कळपा जाय ते कितें उलयतात आनी आमी कितें करता तें. ही मिटींग जी शिगम्या खातीर मिटींग जेन्ना आपयल्ली तेन्ना सगळ्यांक इन्विटेशन दिल्लें. म्हणल्यार पयलींची कोण करताले, जे मानेस जे आसताले, एक्स MLA किंवा एक्स मिनिस्टर, सगळ्यांक पावयले. त्याच बरोबर आमदार, लोकल MLA, ऑनरेबल MLA ऑफ केपें एल्टन डिकोस्टा हाकाय बी पावयले. तेंच्यांनी आमी जेन्ना जी मिटींग घेता तेन्ना आमी सगळी कमिटी काडिल्ली. तातूंत भितर आमचो ZP खुशाली वेळीप प्रेसिडेंट,
हांव सेक्रेटरी ट्रेजरर चेतन हळदणकर, तशेंच ही सगळी कमिटी काडल्या तुमचे ऑल मेंबर्स आनी उरिल्ल्या सगळ्यांची नांवां घेना कितें एक्स MLAs, एक्स ZP, एक्स चेअरपर्सन, कावन्सिलर, हे सगळी कमिटी भितर आसा. तातूंत भितर मुद्रत सांगता की एल्टन डिकोस्टाय बी ह्या एडवायझरी कमिटी भितर आसात, एक्स MLA बाबू कळेकरय आसात, एक्स मिनिस्टर आसा प्रकाश वेळीपय आसात. हे सगळ्यांची आमी कमिटी काडून धाडिल्ली आसा. अशी न्ही कितें काल आयकुपा आयलें की आमकां कॉन्फिडन्साक घेवना, आमकां भायर दवरले, तशें जावना. आमी जी कंपनी जर पळोवचे जे तांकां एखादी खबर नासतलें की म्हणून ते स्टेटमेंट करता आसतले, आमची सगळ्यांची नांव घालून आमी कमिटीक धाडिल्ली आसा. आनीक आमी एज पर रितसर ही हे केल्ली आसा की ते कोणाकच हे करून न्ही. सो पयलीं ज्या प्रमाणे फॉर्मेलिटी जाताल्यो मिटींग घेवन हे करून तशें जातालें त्या प्रमाणे आनी आमी ट्युरिझम डिपार्टमेंटाक आमी पावयल्ले आसा. ते म्हणटात की आपल्याक मेळूना अशें पळय कशें आसता की सगळ्यांक दिसता शिगमो आपली करची म्हणून. नो डावट सगळ्यांनी कोणी आपली क्लेम घालची, आपल्यान करचेच, पूण इट इज अ ट्युरिझम डिपार्टमेंट टू डिसायड हू वील डू द शिगमो. सो ट्युरिझम डिपार्टमेंटान आमकां आमची सगळी रितसर मिटींग घेवन सगळी हे केल्ली आसा, मांडावळ केल्ली आसा. सो आमकां हो शिगमो आमकां हे केल्लो आसा, आमकां मेळटा म्हणून सांगिल्लें आसा आनी आमकां करचें म्हणून. आनीक आमचो जे पयलीं जे हे येता मानधन कितें येता पळय पयलीं खर्चा खातीर तें सुद्दां पावयलें. आमचो अकाउंट डिटेल बी सगळें घेतिल्लें आसा आनी तें पावतलें. हाचो अर्थ असो न्ही की प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो म्हणून लोकांक केपेकारांक दिशाभूल करचो न्ही. आनीक मुद्दम प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचें रिजन इतलेंच की लोकांक दिसपाक नाका की आमी कोणाक कॉन्फिडन्सान घेतलें ना, तशें न्ही. हें सगळ्या कॉन्फिडन्सान घेवनूच केल्लें आसा. थोड्या लोकांक दिसता आसतलें की आपल्या कॉन्फिडन्सान, पूण तांच्यांनी ते पयलीं मिटिंगे येवपाक जाय आशिल्लें. तेंय बी आनीक आमी येनाका म्हणनात, ताणेंय बी येवचो. सगळ्यांनी केपेकाराचो हो शिगमो सार्वजनीक आसा, सगळ्यांनी एकत्रीत येवन करचो. ह्यान पयलीं केल्लो आसा, ह्यान फुडेंय बी करुया.